काल सगळ्यांनी तुम्ही जो राजकारणातलो आम्ही ताका जोकर म्हणटा, जो खंयूय लागता, खंयची पार्टी इलेक्ट जाव, तो आपले सगळे एथिक्स प्रिन्सिपल सगळे भाड्याक घालून जो पावराच्या नादाक लागून खंयूय वचून तेंकता, तेका आमी पळयलो की काल तेणी कसो एक पयली स्टेटमेंट केलो इलेक्ट्रिसिटी 20% हायक जातली म्हणून अमक्या टायमासून अमक्या टायमार, मागीर तो जेन्ना तेजेर प्रेशर येयलो सगळ्या लोकांकडल्यान मागीर तेणी आपलो स्टेटमेंट चेंज केलो आणि मिडियाक लास्टाक ब्लेम केली की मिडियान सगळ्यांक मिसगायड केला म्हणून. सो म्हाका तरी हेतूर कितें नेवें दिसोंक ना, कित्याक हे तेचे सवय आसा. हेच्या पयलीं तेणी अशे खूब स्टेटमेंट्स केल्ले. मुद्दम तुमकां एक दाखोवपाक सोदता व्हिडिओ सारको आयकात. भारतीय जनता पक्षान आमकां पायदळीत उडयले. 1999 आमकां पायदळीत उडयले. त्यानंतर हांवें तांकां हातभार लायलो तरी आमकां 3 फावटी पायदळीत उडयले. आनी आमकां थंय आनी वचपाचें मनांत सुद्दां कोणाचें ना, कारण ह्यो गोश्टी शेवट खंय तरी एंड जावपाक जाय. आनी तांकां दिशिल्लें की हांव तांचे कडेन येवन हाजी करतलो म्हणून तें सुदीन ढवळीकारा कडेन केन्नाच जावचें ना. एक वेळ सुदीन ढवळीकार राजकारणांतल्यान रिटायरमेंट जातलो, पण भारतीय जनता पक्षा कडेन वचून हाजी केन्नाच करचो ना. जी परिस्थिती ह्या दिल्लीच्या पक्ष जे आसा ते पक्षांनी निर्माण केल्या ती बंद जावपाची आवश्यकता आसा. आनी आमी इतलेंच पळयतलें की भारतीय जनता पक्ष आनी काँग्रेसूच कशें कुशीन दवरूं येता. हांव सगळ्या लोकांक उलो मारता, हे जे 2 पक्ष आसात तुवें जी नांवां घेतली काँग्रेस आनी बीजेपी, तांकां दार गोंयांत बंद करा. सो ही ह्या सुदीन ढवळीकाराची लायकी, हो हेजो स्टँडर्ड. एवरी टायम तोच करता. तो इलेक्शन जशें लागीं पावता जसो तो बीजेपीक जावं काँग्रेसीक गाळयो मारता आनी जशें ताका दिसता की बाबा ही पार्टी आतां गव्हर्नमेंट फॉर्म करपाक शकता तेन्ना तो सगळे आपले विसरून तो वचून त्या पार्टीक तेंकता. फक्त ताका सत्ता जाय, फक्त ताका पावर जाय म्हणून. आनी ताका लोकांचे काय पडलेले ना. लोक जे एका सेंटिमेंट्सा खातीर जे एका एंटी गव्हर्नमेंट सेंटिमेंट्स आहा ते पळोवन हेका जे मतां मारता ते सगळे विसरता हो, आनी फक्त लाचारी करता आणि लोकांक लाचार करता. सो 2027 लागीं पावले आसा. लोकांनी विचार करपाक जाय. असले नालायक राजकारणी जे आसा ताका बेगीनच्या बेगीन हांकां घरा बसोवंक जाय. आणि खरेंच जर आमी गोंयांत कितें बदल घडयतले आनी गोंयां खातीर कितें जर बरें करतले जाल्यार असले राजकारण्याची आमकां गरज ना. हांकां लायकी दाखोवपाचो टायम येयल्लो आसा. देव बरें करूं.